Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. हांव समीर गडेकार आनी जस्ट एक 15-20 मिनिट्स बिफोर हांव हांगासर केक कलेक्ट करपाक येयलो. सो केक कलेक्ट येना फुडें मायेन वाटेक ब्रीज आमचो स्टार्ट जाता, काल्वी ब्रीज. थंयसून फुडें एंड मेरेन आख्ख्या रोडार कोणीन ब्रा डिस्प्ले केल्ल्यो, सगळ्यो यूज केल्ल्यो ब्रा हाडून कोणीन फूल रोड भर पातळून उडयला. म्हाका ती खरेंच वायट दिसलें, कारण म्हाज्या घरान आवय आहा म्हाजी, म्हाजी भयण आहा, म्हाजी बायल आसा. सो अश्यो जर एके बायलेच्यो जावं, आमी म्हणटा न्हू लेडीज म्हणटा न्हू, लेडिजां खातीर मान आसपाक जावो, पूण त्याच लेडिजांची जर आमी आबरू अशी जर रस्त्यार उडयतात आनी जेणी कोणी हें केलां तो सारको कितें म्हणटा तो एक फालतूर थर्ड क्लास आनी रस्त्यार म्हणटा पळय तसलो मनीस. करेक्ट, म्हाका जेन्ना वाटेक वयताना अशें दिसलें की अरे कित्याक लागून हाडून स्प्रेड केलो सगळें एका ब्रा. आनी म्हाका फुडें वचोन हांवें एका शॉपवाल्या कडेन खबर काडली, तो म्हणू लागलो सकाळीं कांयच नासलें, हें सगळें दनपारां जालां. पूण हांव म्हणटा कित्याक लागून केलां. इवन हांवें आमचो आल्दोना पंचायतीचो सरपंच अश्विन डिसुजाक सोमतो फोन मारलो. अश्विन म्हटलें अशी अशी बुरशी गजाल सारकी काल्वे ब्रिजार जाल्ली आसा. आमचो येदो व्हडलो आल्दोनचो गांव, आमच्या गांवांत दोन ब्रीज आसा, एक काल्वे ब्रीज आनी एक खोर्जुईचो ब्रीज. आनी जरी तर आमचें जें मेन स्पॉट आसा तेजेरूच जर अशी बुरशेपणां जावंक लागली जाल्यार उरलां आनी कितें. पयल्यान ह्या ब्रिजार एवरी टायम वयताना बियरीच्यो बॉटली, खंयच्यो कितें म्हणटा त्यो हॉट आहा त्यो बियर बॉटली, आतां सुद्दां ह्यो बॉटली वाटेक आख्ख्या ब्रिजार आसल्यो हॉट, हें सोरो पियेतात पळय तो. पूण हांव कितें म्हणटा, अरे तुमकां मात तरी रीत आसा काय ना, जे कोणीन हें कितें केलां पळय मात तरी रीत आसा काय ना. आरे तुमच्याय घरान आवय आवय आसा, भयण आसा, बायल आसा, आनी तुमकां तुमकां पुटवलें रे ते सगळें हांगासर उडोवपाक. म्हाका एक मनीस म्हणून खरेंच वायट दिसलें, आनी हांवें कसलीच लज बाळगी लज म्हणटा ती हांवें कांयच चिंतूंक ना. फाटी फुडें हांवें डायरेक्ट त्यो सगळ्यो रस्त्यार उडयल्ल्यो पळय त्यो काडून एक केल्यो आनी एका बॉक्सान घातल्यो. ऑलमोस्ट 50-100 ब्रास आहा भितर सगळ्यो. आतां त्यो बॉक्सान पॅक करून येता हांगा ह्या कचऱ्या कडेन हाडून उडयला. हो कचरोय हांगासर खूब जाता, एवरी टायम हांगा कोण उजो घालतात, कोण ना हांगासर इतलो कचरो खंयचो येता कितें पळयतो. आनी म्हाका दिसता फुडें मेरेनूय हे सगळें जी हाडून उडयल्लें आहा तें फुडें मेरेन पडलेलें आसा. म्हाजो रिक्वेस्ट आसा आमचे जे ऑनरेबल MLA आसा आल्दोनचे, सर तालू सालवारीस, खरेंच बरें काम करतात आल्दोनान. हांव मागता सर, हें जें कितें ह्या ब्रिजार चल्लां हेजेर कितें तरी नियंत्रण हाडपाक जाय. इवन हांवें अश्विनाकूय रिक्वेस्ट केल्ली आसा, ह्या ब्रिजार तुमी कित्याक कॅमरा CCTV कॅमरा घालिना, ह्या ब्रिजार CCTV कॅमरा पडोवंक जाय, कारण ह्या ब्रिजार रातचे खूब गजाली घडटात. ह्या ब्रिजार हांगासर सोरो पियोवंक बसतात, काळखान कितें ना कितें जाता. फुडें ह्या ब्रिजार असो व्हडली अपराध अशी कांय घडपाक जायना, पूण एक रिक्वेस्ट आसा की जाता तितले बेगीन तेजी जतनाय घेवची आनी योग्य तो उपाय ह्या ब्रिजार काडचो.